एवरीवन, आज आम्ही रमेश सावडकराच्या ऑफिसान येयल्ली कित्याक तुमकां खबर आसतलें वेर्ना फॅमिलीचे घर मोडलेले। आज तांकां 1 वर्स जालें न्हू। आज 1 वर्स कंप्लीट जावन फुडें गेले, पूण सगळी पेपरां TCP परमिशन्स, मागीर कंस्ट्रक्शन लायसन, मागीर तांकां गव्हर्मेंटाचे जे स्किमी आसता पयशे मेळटा ते बी आतां आमच्यांनी सगळे तेंचे सारके सगळे क्लियर जाले। सो आतां आमी घर बांदतले, आमी बुनियाद घालतले आनी घर बांदपाक स्टार्ट करतले। तशेंच आमी सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा आमच्या गोंयचो CM डॉक्टर प्रमोद सावंताक मनानसून थँक्यू म्हणटा, तुमी ह्या गरिबांक आदार दिलो म्हणून। रमेश सावडकर सराक बी आमी सारकी मनानसून, कित्याक ताणें आमकां भरपूर गायड केले आनी एक जसो आमकां एक व्हडल्याचो म्हणल्यार एक घरान जसो एक व्हडलो मनीस तकलेर हात दवरता गरिबांचे, तशें ताणें हात धरून तांकां गायड केले म्हणून मनानसून देव बरें करूं ताका बी। तशेंच बाबूश मुनसेरात तेजे जे डिपार्टमेंटाचे पेपरां लागता, सायनी लागता तेय दिले। प्लस आमकां विश्वजीत राणे तेजे बी आमकां जे पेपरां TCP न्हू तो TCPची ती सगळी पेपरां सगळी सायनी मारून येयल्या। जशें 20 पॉयंटाची घरां थोडी मोडून वयताली कित्याक तेंचे डॉक्युमेंट सारके जायनासले, पूण आमच्यांनी 1 वर्स लायले पूण सगळे टोटल डॉक्युमेंट्स क्लियर केल्या। आतां हेंचे कोण घरूय मोडूंक पावचो ना। आनी आतां म्हणटा न्हू गुगलार देखून मारले हेजें नांव घातल्यार हेजो सारको जागो दाखयतलो, तशें आमी भरपूर हॅप्पी आसा। सांग ती सांगपा आहा तें सराक हांव थँक्यू म्हणटा काळजांतल्यान। हांव CM सराक थँक्यू म्हणटा कित्याक आमकां हेल्प केलें म्हणून प्रॉब्लेम, आनी रमेश सावडकरा बी हांव सरा हेल्प केलें म्हणून थँक्यू म्हणटा। हय, आमी सगळे आनी सगळे लोकांनी तांकां जे हेल्प केलेले ते बी तेंचे चिरे बिरे लोकांनी कोणे कोणे खबर ना कोणे चोरून बिरून व्हेले। आतां तेंचे कडेन सामान थोडे कोणे लोकांनी आदार केल्लो ते तेंचे कडेन आसा। आमी एकट्यांची नांवां घेवंक शकना, खंय तरी हेंचे कडेन बी म्हणल्यार आमचे कडेन बी तुमकां सांगपाक हें जालें ना। ताका लागून आमी आयज तुमकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा, कित्याक थँक्यू म्हणपाक बी हे सगळी पेपरांची गरज आसता। सो आयज आमी मनानसून तेंचे तर्फेनसून बी सगळ्यांक जे कोणी तांकां आदार केल्लो तितल्यांक मनानसून देव बरें करूं म्हणटा। आनी एक मॅसेज दिवंक सोदता लोकांक की गव्हर्मेंट कामां बेश्टी जायना, तांकां लागून धांवपळ करची पडटा आनी मातशें आपलें मन आनी तोंड आनी आपलो टायम मातसो काडचो पडटा। थँक्यू बरें मच। आनी हांव श्रेया थँक्यू म्हणटा कित्याक आमकां सगळ्यांक हेल्प केलें म्हणटा। आनी कितें आहा तें आमकां मातशें धांवपळ करची पडटा आनी लोकांक मातसो पाशियेंस घेवचो पडटा। तशें हेंच्यांनी पाशियेंस घेतलो, रेंटाक रावली, तेंचे कडेन जायना रेंट देखून दिवपाक। तो चेडो एकटोच काम करता, फक्त 10,000 कितें पगार येता ताका, तितून तो आपलें घर सांबाळटा, आवय शेतान काम करता, आपलें घर चलयता, पेज जेयता, पूण जेवन बी हॅप्पी आसा। आनी आयज ती सारकी खोशी आसा न्हू। हय हांव खोशी। आयज तांकां एक्चुली कळोंक नासलें कित्याक लोक तांकां सांगताले आजून जायना गो मॅडम करना गो। मॅडम जे कितें करता प्रॉपरली करता आनी बरी फिक्स करून दिता। जालें न्हू।